जय श्रीराम. जय श्रीराम. विश्व हिंदू परिषद बजरंग दल गोवा विभागान आयोजित केल्ल्या फाल्यां जिजामाता जयंतीक सगळ्यांनी उपस्थित रावचें ही अपील करपाक लागून आमी ह्या मिडिया बायट दिता. फाल्यां सांजचे 6 वरांचेर जिजामाता जयंतीचे निमतान हांगा दिपू दास रन आमी ऑर्गनायज केला आनी सगळ्या युवकांक दुर्गा सगळ्यो म्हणजे आमच्यो सगळ्यो भयणी आसतल्यो तांकां तशेंच मातृशक्ती म्हणजे आमचे घरान कोण बायल मनीस आसा ती हांकां सगळ्यांक हांव हांगा ह्या कार्यक्रमाक सगळ्या मोठ्या संख्येन येवचें म्हणून मागणी करता. जिजामाता जयंती ही साजरी करपा फाटल्यान एकूच हेतू की आमी शिवजयंती साजरी करता. शिवाजी महाराज आमी राजा म्हणून आज आमी हिंदू समाजाचें आमचें रक्षण जर कोणी केलां आनी आज हिंदू समाज येदो व्हडलो भारतान जर आसा जाल्यार ताका एकूच कारण म्हणजे छत्रपती शिवाजी महाराज. आनी ते छत्रपती शिवाजी महाराज कितें एक दिसान जावना, सो तांकां घडोवपा फाटल्यान जे सगळे गर्भसंस्कार धरून तेजे फुडले संस्कार आनी जे शिवाजी महाराज येदे व्हडले धर्मा खातीर हिंदू धर्मा खातीर जें कार्य तेंचें आसा हें करपा फाटल्यान जे कोणाचें श्रेय कोणाक जर मेळटा जाल्यार तें राजमाता जिजाऊक मेळटा. म्हणून तेज्या खातीर प्रत्येक आवयन म्हणजे मातृशक्तीन, प्रत्येक दुर्गान म्हणजे प्रत्येक भयणीन आनी प्रत्येक बजरंगी, प्रत्येक युवकान ह्या कार्यक्रमाक भाग घेवचो आनी दिपूदास रन म्हणजे ह्या कार्यक्रमाच्या नंतर दिपूदास रन म्हणून हांगा त्यांच्या दिपूदास ज्यांची मृत्यू बांगलादेशान हिंदू म्हणून मारलो गेलो ताका श्रद्धांजली म्हणून हो दिपूदास रन दवरला. फुडले दिपूदास रना बद्दल आनी ह्या कार्यक्रमा बद्दल आमचे गोवा विभाग संयोजक विराज देसाय सांगतले. जय श्रीराम. जशें संकेतान आमचे बजरंग दलाचे पालक संकेत आर्सेकर यांनी तुमकां सांगला त्या प्रमाणे हांव आवाहन करता प्रत्येक गोंयच्या प्रत्येक हिंदुआ कडेन हो कार्यक्रम फक्त कोणाचो तरी बजरंग दलाचो आनी खंय तरी एक संघटनेचो नासून तर संपूर्ण हिंदू समाजाचो हो कार्यक्रम जावन आसा. फक्त आनी फक्त एकच रिजन दोळ्या मुखार ध्येय जें दिश्टी पडटा म्हणटा तें आनी जें मुखार कृत्य बांगलादेशाक जें दिपूदासाचेर फक्त हिंदू म्हणून तेजेर जो जाल्लो अत्याचार अन्याय जो आसा आनी फक्त एक स्टेटमेंटा खातीर की प्रत्येकाक हिंदू आपल्या आपल्या देवांची पुजा करपाची संदी मेळूं अशें म्हटलेलें म्हणून ताका जर तर पुलीस स्टेशनांतल्यान काडून जर तर मारला आनी खंयच तेजेर त्या देशान बांगलादेशान तेजेर खंय न्याय तसो निवाडो असो जावं ना म्हणून एक आक्रोश व्यक्त करपाची संदी म्हाका दिसता प्रत्येक हिंदू समाजाक हांगा मेळ्ळी कडेन आसा. सगळ्यांनी व्हडाय संख्येन मागीर गेल्या वर्साक जशें आमी गीता जयंती दिसाक कुडचड्यार 20-22 हजार लोक सगळे एक कडेन येवन संचलन काडून सगळे लोकांनी हें केल्लें. ह्या प्रोग्राम आमी त्याच धर्तेचेर प्रत्येक कडेन बैठकी घेवन गोंयभर आयच्या दिसाक म्हाका दिसता आमी 100 बैठक्यो घेतल्यात गांवांनी वचून आनी जेंचे कडेन आमी पावनात, ज्या गांवांत आमी पावनात तांकां ही मेसेज पावना की तुमी रुपरेशा सांगपा त्या खातीर हो प्रेस बायट आसा. तर सगळ्या हिंदुआंनी म्हाका दिसता फाल्यां सांजेच्या 6 वरांचेर तिस्कार गव्हर्मेंट शाळे कडेन ह्या ग्रावंडार येवचें. हांगासून एक 5 किलोमिटरांची बारीक रॅली आसतली पण त्या पयलीं एक हिंदू संमेलन अशी म्हणून एक सभा जातली. ह्या सभेक रावन आपलो जो आक्रोश आसा तो व्यक्त करचो आनी एक खंय तरी आमकां त्रास जाला, दुखला हिंदुआक एक त्रास जाला म्हणून म्हाका दिसता हेका सगळ्या भयणींनी, सगळ्या मातृशक्तींनी आनीक प्रत्येक बजरंगी म्हटल्यार प्रत्येक युवक जो बजरंग दलान आसा प्रत्यक्षरित्या किंवा अप्रत्यक्षरित्या तो ज्या हिंदू धर्मा बद्दल तेज्या मनान भावना आसा त्या प्रत्येक मनशाक एक आव्हान आसा की तुमी सगळ्यांनी ह्या फाल्यांच्या दिपूदास रन आनीक जिजामाता जयंती हे दोनी हे कार्यक्रम एकच प्लॅटफॉर्माचेर जावपाचे हेका तुमची उपस्थिती लावची. जय श्रीराम. जय श्रीराम.